हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां, मित्र हो खरो केन्ना केन्ना बापूय जाता, मित्र हो खरो खरो केन्ना आवय जाता. मित्र हो खरो मित्र आसपाक जाय जो सक्सेसाच्या फाटल्यान सक्सेस दिवपाक जाय. मित्र ह्या केन्ना मित्रान इनसेक्युरिटी आसपाक जायना. आपलो मित्र जर वयर सट्टा जाल्यार ताका केन्ना सकयल देंवपाक जायना. मित्र जर बरो करता आनी सिक्स मारता, मनांतल्यान पाडा पाडू आनी फुडल्यान ताळयो मारपाक जायना. मनांतल्यानय ताळयो मारपाक जाय आनी फुडल्यांनी ताळयो मारपाक जाय, जाल्यार तो खरो मित्र आसता.